फॉरेस्टाचेर येवया. सदांच आमी मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्टाचेर उलयतात. बरोबर. तुम्ही मॅन एनिमल बॅलन्साचेर उलोवपाक लागल्यात. जनरली फॉरेस्ट मिनिस्टर असली गजाली उलयनात. तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सीक हो इशू लागता म्हणून तुमकां चड खोलायेन ह्या गजालींची जाणविकाय आसा. तुमकां दिसता की हें बॅलन्स पॉसिबल आसा? कारण आमचे कायदे आनीक आमची ग्रावंड रियलिटी आर ऑलवेज इन कॉन्फ्लिक्ट रादर दॅन मॅन एंड एनिमल. पयले गोष्ट म्हणजे जनरल हांवें काल विधानसभेत पयली फावट म्हाका दिसता खंयचे तरी फॉरेस्ट मिनिस्टरान उल्लेख केलो की जनरल जॅकोबाक कसलोच अधिकार नाशिल्लो गव्हर्नर आसतना. That was surprising. You went on record and said that. 4 जून 1999 रातोरात आमी जेन्ना मतदारसंघांत आमचो लास्ट डे आशिल्लो आमच्या प्रचाराचो 6 तारखेर रिजल्ट लागलो तेन्ना तेणी तें नोटिफिकेशन काडलें विदावट आस्किंग फॉर पब्लीक ऑब्जेक्शन एंड सजेशन. बेश्टे रंगयले म्हणून जायना. आयज 22 वर्सां जाली फायनल नोटिफिकेशन आमी काडूंक शकना. पण प्रॉब्लम खंय आहा? प्रॉब्लम आसा की ड्राफ्ट नोटिफिकेशनाच्या आदाराचेर ऑलरेडी जे फायनल नोटिफिकेशनाचे कायदे आसता ते लागू जाता. म्हणून आमकां आमच्या लोकांक बी प्रोटेक्ट करूंक जाय. हो म्हाजोच मतदारसंघ न्हू. आयज सांगेचो लोक आहा, आयज तुमचे केप्याचो थोडो भागाचो लोक आहा, तुमचे काणकोणचे लोक आहा, सत्रीचो लोक आहा. ह्या लोकांची परिस्थिती आयज आमकां हांव जाणा आमचो लोक गरीब. आयज हे फॉरेस्टाचो भूत जो आहा ते फॉरेस्ट आमकां सांबाळूंक जाय. We have got one of the highest covers. If you look at the overall cultivation and the green cover, if you get it, comes to close to 67%. And I've made a statement, very cautious statement on the floor of the House, is that we want the NGOs also to be on board. They should not feel that I don't want the particular. But what I am saying, if it was just like what Madhav Gadgil had suggested, 600 meters and above, there would have not been any problem for the villagers here. गोंया सारख्या ल्हान राज्यान रिसेटल लोकांक करपाक, एक्वायर करपाक काय ह्यो सगळ्यो गोष्टी आयज पर्यंत काय जावंक ना. तांकां थंय रेव्हेन्यू सेटलमेंट रेव्हेन्यू सेटलमेंट ऑफिसर नेमूंक जाय. तांणी आयज पर्यंत खंयचेंच कांय केलें ना. आनी म्हणूनच म्हाका विचार सारको करचो पडटा. एज फॉरेस्ट मिनिस्टर इज अ रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट आय हॅव टू मेक. आय जस्ट कांट कम ऑन युअर चॅनल एंड मेक एनी स्टेटमेंट. आय हॅव सेड व्हेरी कॅटेगरिकली आय वॉन्ट टू बी ऑन रेकॉर्ड दॅट आय वील वर्क विथ द NGOs. सेम टायम्स आय हॅव टू लुक आफ्टर द इंटरेस्ट एज रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ सत्री ऑफ माय पीपल. श्री तलवडकर हॅज टू लुक आफ्टर पीपल ऑफ काणकोण. सुभाष फर्डेसाय हॅज टू लुक आफ्टर पीपल ऑफ सांगे. वी हॅव टू सी दॅट वी वर्क इन विथ अ बॅलन्स, नॉट कॉन्फ्लिक्ट. नो दे कॅनॉट बी. पयर बी आनी एक सांगता तुमकां की पयर एक शूटिंग इन्सिडंट जाल्ले. एक ऑफिसरान थंय गोळी घातली इन द थिंग. बेश्टे थंय सिंगम जावपाची गरज ना. ते व्यवस्थीत पुलीस प्रोटेक्शन घेवन तुमकां कितें करूंक जाय ते लोकां कडेन व्यवस्थीत चर्चा करूंक जाय. ती केस हांवें ड्रॉप करपाक सांगल्या. जस्ट टू शो द पीपल दॅट वी आर नॉट हियर टू, बिकॉज नोटीसी लोकांक घेवपाक लागल्या. ऑलरेडी नोट मूव केला. काल विधानसभेन हांव सांगपाचो आशिल्लो, हांव सांगूंक पावलो ना. कित्याक इतले उलयतना केन्ना थोड्यो गोश्टी हे जाता. हांवें PCCFाक सांगलां ते विड्रॉ कर आनी नोटीसीक लोकांक वचपाचें ना. आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान खंयचीच कॉन्फ्लिक्ट लोकां बरोबर आमी हे डिपार्टमेंट वील नॉट बी पार्ट ऑफ. ओके. म्हाका लास्ट गजाल कॉन्फ्लिक्ट आनी बॅलन्सा उपरांत विचारपाक जाय की खूब जाण तुमच्या पक्षां येवपाक सोदतात म्हणून आमी आयकतात, बोवाळ चल्ला. तुमचो व्ह्यू कितें हाचेर? म्हाजें व्ह्यू इतलेंच आहा की काँग्रेस पक्षाचे आयज जे हवामान जे अशें आयकूंक येता, आयज भारतीय जनता पक्ष आनी देशाचे आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आनी हेंचें विजन लोकांक खबर आहा की 2024 इलेक्शन ते जिखतले. आयज भारतीय जनता पार्टी देशान सगळे कडेन ह्या तरेची एक मजबूत ना घेवचे काय ना एक केंद्र नेतृत्व ठरयतले की घेवप. म्हाका काय दिसूं शकता. आय कांट हॅव अ व्यू ऑन दीस बिकॉज दीस इज अ व्यू ऑफ माय लिडरशीप अँड वॉट एवर व्यू, बिकॉज काँग्रेसाचें अस्तित्व ना. काँग्रेसाचें कितें उरलां हांगा गोंयांत. आयज येता जाल्यार ते केंद्र नेतृत्व ठरयतले. तर ते येवंक जाय. ते केंद्र नेतृत्व ठरयता आनी जे केंद्र नेतृत्व ठरयता दॅट इज बायंडींग ऑन ऑल ऑफ अस. कितेंय निर्णय आमचे केंद्र नेतृत्व घेता ते नेतृत्वाचे डिसिजन इज बायंडींग ऑन एवरी मेंबर ऑफ द भारतीय जनता पार्टी.